लोकसभा वेंचणूक म्हयन्यार तेंकली. भाजपा, काँग्रेस आनी आरजीचे मेळून वट्ट 6 उमेदवार वेंचणुकेंत देंवल्यात. उमेदवारी अर्ज भरपा वेळार कांय अपक्ष तशेंच इंडिया अलायन्साचे पक्ष सोडून हेर पक्षूय दिसपाक शकता. बीजेपीन प्रचाराक नेट धरतनाच उत्तरेंतलो सीट 1 लाख मायज मतांनी जाल्यार दक्षिणेचो सीट 60,000 मतांनी जिखता म्हूण दावो करपाक सुरवात केल्या. उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार पळयल्यार उत्तरेंत अणभवी जाल्यार दक्षिण गोंयांत नवे उमेदवार दिसता. दोनूय कडली परिस्थिती पळयात. आतां मेरेन दोनूय मतदारसंघांनी दरेकी 3 उमेदवार फायनल. उत्तरेंत भाजपाचो श्रीपाद नायक 6वें फावट वेंचणूक लडयता. डबल हॅट्रिकेची तयारी. काँग्रेसीचो रमाकांत खलप 2007 उपरांत एकाय वेंचणुकेंत देंवंक ना. 17 वर्सांचो गॅप. श्रीपाद एकदां मडकयच्यान आमदार, 5 फावट उत्तर गोंयचो खासदार. ताका 30 वर्सांचो अणभव. खलप 6 फावट मांद्रेचो आमदार, 1 फावट मगोचो खासदार. ताका सुमार 26 वर्सांचो अणभव. श्रीपाद केंद्रांत अटल बिहारी वाजपेयी आनी नरेंद्र मोदीच्या टमांत वेगवेगळ्या मंत्रालयाचो मंत्री जाला. खलप देवेगौडा आनी गुजरालाच्या सरकारांत केंद्रीय कायदो मंत्री आशिल्लो. खलप गोंयांत मंत्री, उपमुख्यमंत्री आनी विरोधी पक्ष फुडारी आशिल्लो. 1996चे लोकसभा वेंचणुकेंत खलप पर्रीकार आनी अमृत कासारा आड मगोचे टिकेटीचेर जिखिल्लो. 1998त रवी नायकान खलपाक हरयलो. खलप 3ऱ्या नंबरार उरलो. 1999त खलप काँग्रेस टिकेटीचेर. श्रीपादान ताका 30,000 मायज मतांनी हरयलो. 25 वर्सां उपरांत श्रीपाद आनी खलप वेंचणुकेंत एकामेका सामकार उबे. आरजीच्या मनोजाची पयलीच लोकसभा वेंचणूक. विधानसभा वेंचणुकेंत तो हरिल्लो. गोंयकारपणाचे विशय आनी इश्यू घेवन आरजीन विधानसभेत 10% मतां काडल्यात. मनोजान वाळपय आनी थिये मेळून 11,000 मायज मतां काडिल्लीं. आरजीचें ग्रावंड लेवलावेलें काम आनी विरेशाच्या विधानसभेंतल्या कामाचें लोकसभेत टेस्टिंग. दक्षिण गोंयांत हे फावट वेंचणूक वेगळ्या पद्दतीची जातली. तिनूय उमेदवार पयलेच फावट विधानसभा वेंचणुकेंत देंवल्यात. सगळ्यांची आपापली वेगवेगळी गणितां. भाजपाची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास धेंपो पयलेच फावट राजकारणांत, थेट वेंचणुकेंत. स्पोर्ट्स, शिक्षण, मिडिया आनी संस्कृतीक मळार तिणें 20 वर्सां काम केलां. काँग्रेसीचो कॅप्टन विर्यात फर्नांडीस निवृत्त नौदल अधिकारी. कारगिल युद्धा वेळार तो नौदलांत सर्विसेक आशिल्लो. दक्षिण गोंयांतले 3 लिनियर प्रकल्पांक विरोध करतना तो लायमलायटांत आयिल्लो. विधानसभा वेंचणुकेंत दाबोळे मतदारसंघात तो काँग्रेसीचो उमेदवार आशिल्लो. आरजीचो रुबर्ट परेरा तारवटी बोटीर कामाक आशिल्लो. आरजीचे टिकेटीचेर कुडतरीच्यान वेंचणूक लडिल्ली. थंय तांणी काँग्रेसी इतलीच मतां काडिल्लीं. तिनूय उमेदवार लोकसभा वेंचणुकेंत पयलेच फावट देंवल्यात. उत्तर गोंयांत 20तले 18 आमदार भाजपा आनी भाजपाक तेंको दिल्ले, जाल्यार दक्षिण गोंयांत 20तले 15 आमदार भाजपा आनी तांचे समर्थकांचे. तरीकूय लोकसभा वेंचणुकेंत बरी फायट जातली अशें चित्र दिसपाक लागलां. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.